साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. अदृष्टानी खस्तात त्यांना पाया पुंची माती कोण कोणाचो कितले वाटे जीवन सांगती जीवन सांगती अदृष्टानी खस्ता जेन्ना पाया पुंची माती कोण कोणाचो कितले वाटे जीवन सांगती जीवन सांगती. पुरुषोत्तमाय नमः अधोक्षजाय नमः नारसिंहाय नमः अच्युताय नमः जनार्दनाय नमः उपेन्द्राय नमः हरे नमः श्रीकृष्णाय नमः केशवादिचतुर्विंशतिभ्यो नमः पुरुर्वरदसौन्यकानां विश्वेशां देवानां काश्यपसगोत्राय वसुरुद्रादित्यस्वरूपाय एतेषा गन्धं नमः पुष्पं नमः तुलसीपत्रं नमः सर्वे उपचाराः परिपूर्णा भवन्तु अर्चनविधि स्वर्जितमस्तु. नमोस्तुदन्ताय सहस्रमूर्तये सहस्रवराय शशिरुर्भावे सहस्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्रकोटियुगधारिणे नमो नमः. तुलसीपत्रं स्वदा नमः भृङ्गराजपत्रं स्वदा नमः तिलपत्रं स्वदा नमः. आता तुम्ही नमस्कार करात. अयोध्या मथुरा माया काशी कांतिवंतिका पुरी द्वारावती जैव सप्तैदा मोक्षदायिका. पिंड श्राद्ध आणि जे आचरणात हाडला ते तुवें मान्य करून घेवन फुडें तुका उद्धरगती जी आसा ती प्राप्त जावची अशी तुजी इंचेर कृपा दृश्टी दवर. सर्वांचो सांबाळ कर, कृपा कर आणि की बरें कर. सोनी, तुझ्या पापाचे श्राद्ध बऱ्या भशेन जाले. हां, पापा वचून 1 वर्ष जालें ना. खरेंच दिसना. हय, म्हजो पापा तो कितलो बरो आसलो. बरो आसलो देखून तो देवाक जाय जालो. आयच्या दिसा फक्त पापाचीच सेवा, दुसरें कांयच नाका. बरें, पूण सोनी एक गजाल तुका सांगपाक जाय. दुसरें कांयच नाका म्हूण सांगलें न्हय.
ना कित्याक हाडली हांव येता न्ही भितर. म्हाकाच तुजे मनान येवपाचें आसलें. कित्याक? सोनी, कालच्यान तुका हांव कितें सांगपाक सोदतां. तूं रागार जावचें ना न्ही? बाय, म्हाका तूं समजून घेतलें न्ही? मा आयज वयर हांव तुज्या उतरा भायर गेलां. देखूनच म्हाका चड भंय दिसता. सांग न्ही मा. सोनी, सोनी, हांवें दुसऱ्या लग्नाचो निर्णय घेतला. मा परत सांग. घडयेक हांव आयकून बी चुकलां जाय. हय, हांवें दुसऱ्या लग्नाचो निर्णय घेतला. दुसरें लग्न? तातूंत म्हजी कसली चूक आसा अशें म्हाका दिसना. मा पापा खऱ्यांनीच इतलो वायट आसलो? तुजो पापा कितलो बरो आसलो तें तुज्या इतलें म्हाकाय खबर आसा. तरी लेगीत सोनी, हांव तुज्या पापाक सोडून दुसरें लग्न जावपाक तयार जावना. तुजो पाप आमकां अंतरला. उरल्या तूं फकत यादी. सांगाता बगड निखटे यादीचे जगपाक जमना गो पोरा. जगपाक जमना न्हय, तुका थार ना. नाजाल्यार काल पापाचें श्राद्ध जालें आनी आज तूं म्हाका हें सांगची नासली. म्हाका थार आसा गो, पूण परिस्थितीक थार ना. तुज्या पापान हें घर बांदलां खरें, पूण आशिल्ली नाशिल्ली सगळी झोड घराकूच करची. मुखार चलपाचें कशें? म्हजे बायल म्हणजेचे पाकाडे हालतले कितले आनी तातूंतल्यान झडटलें कितें? तुजो फुडार, तुजें शिक्षण. मा तुजे पुरते उलयतात तुका शोभून दिसता. म्हज्या फुडाराचें उलोवपाचें नाटक करूं नाका. म्हज्या फुडाराचें तुका पडिल्लें जाल्यार आज हांव लग्नाक तेकलें आसतना आपूण सव्यार चडपाचें उतुतेपणां तूं करची नासली. सोनी, हांव सगळ्यात चडपाक तुजो विचार आसा गो. विचार काय ना, स्वार्थ आसा. स्वार्थ आनी नाचरेपणा. सोनी, कितें उलयता तूं हें? हांवे विशीं अशें उलयता? हय, खबर आसा म्हाका. सोनी, हांव कोणा कडेन लग्न जावंक सोदतां तें आयकून तरी घेतलें काय ना? म्हाका कसली गरज? म्हाका सोयरी कडल्या. आनी तुजें तें कोणाचें नांव आयकून घेवपाचें आनी तोंड लेगीत पळोवपाची म्हजी इत्सा ना. म्हजो बापूय पापा आनी ताची सुवात दुसरो कोणूच घेवपाक शकना. समजलें? सोनी, चल्लें हांव. कोण कोणाचो कितले वाटे जीवन सांगती. जगपाक जमना न्हय, तुका थार ना. नाजाल्यार काल पापाचें श्राद्ध जालें आनी आज तूं म्हाका हें सांगची नासली. मा म्हाका सोयरीक घेवना. आनी आतांच सांगून दवरता, तुजें त्या कोणाचें नांव समजून घेवपाची आनी तोंड लेगीत पळोवपाची म्हजी इत्सा ना. म्हजो बापूय पापा आनी ताची सुवात दुसरो कोणूच घेवपाक शकना. समजलें?
पाचव्या पानार दव आणि पाचव्या पानार दव भोवरा उडत भोनी सळका तळ्यान देव सुखाक लागला भोनी पाचव्या पानार दव आणि पाचव्या पानार दव रुखर चौरा कोणे फुलयली सा थुय थुय झुमघुमरा कळजाक बांदली सा धाये दिकांची भोरा खंयच्या नजरेंचो सुखाक लागला मोनी पाचव्या पानार दोनी पाचव्या पानार दो भोरा उडत भानी सळका तळ्यान देव सुखाक लागला मोनी पाचव्या पानार दोनी पाचव्या पानार दो सुखाक लागला मोनी पाचव्या पानार दोनी पाचव्या पानार भोवरा उडत भोनी सळका तळ्यान देव सुखाक लागला मोनी पाचव्या पानार दोनी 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 पाचव्या पानार हाय सोनी सोनी तू आणि आज हांगा म्हणजे गो तुका लेक्चर ना गो ह्या वेळा खंयचे लेक्चर गो अगं कॉलेजातले लेक्चर न्हय गो ताजे स्पेशल थंयचे लेक्चर अरे हाय हो पळय किरण आयलो हाय किरण हाय किरण कितें रे तुजो फ्रेंड खंय रे लोक पळय हांगा ताची वाट पळयतात सामकी येतलो येतलो कॉलेजांतल्या स्टडी सर्कलान ताजेर एक व्हडली जबाबदारी घाल्या कसली आणि नवी जबाबदारी ताका हीच जबाबदारी एक पेला ना आपका इंतजार हेलो गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी गुड मॉर्निंग तू हांगा अरे हांव तुजी थंय वाट पळयता हां तर तुमकां सगळ्यांक सांगपाचें म्हळ्यार आमच्या वाङ्मय मंडळान जो वादविवाद दवरिल्लो ताचो विशय थारला खंयचो पुनर्विवाह दुसरें लग्न हो विशय त्या प्रोफेसर सहस्त्रबुद्धेनूच दवरला आसतलो यू आर रायट प्रोफेसर सहस्त्रबुद्धेन सुचयलें आनी म्हाका सामकें आवडलें पूण राव रे तूं कशें कळ्ळें अरे त्या बुद्ध्याक हांव वळखता तो हांगा प्रोफेसरकी करता आनी मागीर भायर लग्नाक वचून मंगलाष्टकां म्हणटा शिवमंगल सावधान पूण तो प्रोफेसर सहस्त्रबुद्धेन सुचोवन नाल्यार प्रोफेसर अंतावन सुचोव तुमकां सगळ्यांक मानवलो का ना तें सांग छे कसलो विषय रे पुनर्विवाह दुसरे लग्न म्हणटा महिला मंडळातले चर्चेचो विषय मरे कॉलेजातली चर्चेक म्हण असले विषय घेतात शी म्हाका अजिबात आवडना म्हळ्यार तुमकां पुनर्विवाह मान्य ना आमकां एकूच लग्न हांगा मान्य ना कितें म्हणजे आमी आंकवार रावपाचें
आंकवार रावपाचे न्हय रे शाण्या. दादलो आनी बायले एकामेकाच्या मर्जीन एकठांय रावपाचे ताका लिव्ह इन म्हणटात कळ्ळें. म्हणटकच पयले आनी दुसरे खंयच्याच लग्नाचो प्रश्नच ना. बरो विचार. मागीर दॅट्स अ गुड थॉट. पण आम्ही एक काम करूया हं? हाजेर आनी केन्नाय चर्चा करूया. सद्याक आमी पुनर्विवाह आनी तातले थ्रिल ह्या विशयाचेर डिस्कशन करूया. थ्रिल ऑफकोर्स थ्रिल. थ्रिल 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 दुसरें कांयच ना. कसलें तरी म्हणटा गो तूं. हांव कितें चर्चेच्या पुस्तका खातीर दुसरें लग्न करता आनी मात म्हयत अशें तूं अजून जाणटी जावं आनी खरें न्ही गो तें. म्हज्या भुरगेपणांतूच लग्न जालें. रोखडेंच तूं जालें. ह्या पिराये लेगीत पयलें लग्न जाता. म्हज्या कसो तांचो अपेक्षा भंग जावचो न्ही. जावचो ना. तशें न्ही गो. हांव आतां पॉप्युलर बाळ ना म्हणून हांवें हो निर्णय घेतलो. परत सांगता तुज्या निर्णयान तुवें म्हजो विचार करूं ना. केला सोनी केला. पयल्यान पयलें हांवें तुजो निर्णय घेतला. हांवें तांकां सांगलें सुद्दां. तुका हांवें आदींच शिटकाय ना. म्हाका त्या मनशाचें तोंडूय पळोवपाचें ना आनी नांवूय आयकुपाचें ना. मागीर उलोवणी मुखार कशी वतली. उलोवणी कसली उलोवणी. लग्नाची कितें घालपाचें सवरपाचें काय मान पानाचें. सोनी तशें कांय ना गो. तुवें विशय काडलो म्हणून सांगता. फक्त कायदेशीर रजिस्ट्रेशन जातली आमी. नांवां पुरत्यो दोन गळ्यान माळ्यो घालतली. लिपचोरी न्ही हा. तशें तें श्रद्धावान म्हजे सारकेंच. शक्य ना. तूं चड श्रद्धावान. पापाचेर तुजी कितली श्रद्धा आसली तर वडापून तूं वडाची पुजा करतालें. जन्म जन्माक होच घोमेचो म्हणून. होय विशय तुवें काडलो म्हणून सांगता. कसलो विशय. वडा पुनवेचो. येता त्या वडा पुनवेक आमी दोगांय लग्न जातलीं. मा तुजी कसलो साबर आयला मा. सोनी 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 कितें जाता गो. सोनी उठ. सोनी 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 सोनी. हे सगळें कोणा खातीर चल्लां. कोणा खातीर म्हणजे तुज्या खातीर. आदी अशेंच पुरुमेन करताली तूं पापा खातीर. तुज्या पापाक पापड आवडटाले. हांकां लोणचें आवडटा. हाचो अर्थ कितें. म्हणजे मा तूं कर्नल सुबेदार सिंगाक वळखता. ना. हांवूय वळखना. पूण ताची गजाल म्हाका खबर आसा. कसली गजाल. कर्नल सुबेदार सिंग भारत देश स्वतंत्र जावता आदीं ब्रिटिशांच्या सैन्यात आसलो. ब्रिटिशांचो निश्ठवान सैनीक. मागीर भारत देश स्वतंत्र जालो. ब्रिटीश गेले. कर्नल सुबेदार सिंग भारतीय सैन्यात दाखल जालो. भारताचो निश्ठवान सैनीक. गजाल सोंपली. म्हाका समजली.
तू समजता तितले हांव धुरतो ना गो, पूण बुद्धूय ना. हांव तुज्या बाबा कडेन प्रामाणीक रावलें. घोव म्हणून ताची ताकदाची सेवा केली. तांचे कडलो पत्नी धर्म हांवें बेस बरो सांबाळ्ळो. ताका खंय लाश लागपाक दिलें ना. पूण मदीं हो अपघात जालो आनी हांवें दुसऱ्या लग्नाचो निर्णय घेतलो. सोनी, हांव आतां हांचे कडेन प्रामाणीक रावपाक सोदतां. जे सूख माया वात्सल प्रेम तुज्या पापाक दिलें तें हांव तांकां दिवपाक सोदतां. हांव तांचे कडेन एकनिश्ट रावपाक सोदतां. सोनी, हांव तेन्नाय प्रतिव्रता आसलें आनी आतांय प्रतिव्रता आसा. म्हजें मन धुळ्ळ्या तांदळा नितळ आसा. हांव देवाच्या माथ्यावेलें फूल सुद्दां काडपाक तयार आसा. कोणाक कल्पी सुबेदार सिंगाच्या देखीन तुजे कडसून म्हाका नितीमत्तेच्यो गजाली शिकून घेवपाची गरज ना. समजलें? जीवन सांगती, जीवन सांगती, जीवन सांगती. सोनी, हांवें एक खबर आयकल्या आनी बिंदियाक आनी निलिमाक विचारपाक म्हाका बरें दिसलें ना. मागीर तुकाच विचारप बरें. तुवें आयकलां तें खरें. म्हजी मां दुसरें लग्न जावपाक सोदता. वॉट अ सरप्रायज. सोनी, आय जस्ट कॅन बिलीव इट. तुज्या बापाक वचून अजून एकूय वर्स जालें ना. 1 वर्स जालें. 1 वर्स जालें म्हणून कितें जालें? बरें दिसता तें. कोणाक रे? कोणा? समाजाक, तुका, म्हाका. म्हजें हांव पळोवन घेवं. आनी बाय द वे, तुजो हांगा संबंद खंय येता? कसो येना? तुजी म्हाजी इश्टागत आनी अशीच फुडें चलतली जाल्यार. म्हज्या माचें लग्न तुज्या नाकाक इतलें जमलें? त्या दीस स्टडी सर्कलान पुनर्विवाहाच्या वाटेन बरो उलयतालो. आतां कितें जालें तुका? तशें उलोवप वेगळें. अशें म्हणजे तुजे खावपाचे दात वेगळे आनी दाखोवपाचे दात वेगळे तर. जाय जाल्यार तशें समज, पूण म्हाका कांय गजाली अजिबात आवडना. अशें म्हाकाय कांय गजाली आवडना आनी थोड्यो तर निखालस आवडना. कसल्यो त्यो सांगू? ही असली फटिंगपणां. पोटांत एक आनी ओठांत एक. तुका स्पश्ट सांगलें म्हूण राग आयलो? म्हाका राग येवना. खूब बरें दिसलें. सारंग, तुका एक सांगता. म्हाका तुजी इश्टागती नाका आनी ताच्या फुडलें नातें नाका. नाव जस्ट गेट लॉस्ट. तू काय केलं नाहीच ना. उगीच वाट लागपाक नाका. महाराजी मत एकूय मस्त भरपी न्ही. सगळं तुझ्या पापान गेले म्हणून नाही, पण सगळं तुकाच. हाणे म्हाका आधी सांगून दवरलं. सोनी, याद आसा न्ही? फाल्यां वडापना तुज्या पापाचेर कितलो बोवाळ पडटालो. तुजे खातीर हें हाड तें हाड. म्हजी उपासाची केदी तयारी करताले. ही तयारी वडापुनवेचीच न्ही? हय. फाल्यां हांव वडाची पुजा करतलें. लग्नादी विधी जातकीच वडाची पुजा करतलें. सोनी,
बाय तूं येतलें न्हय? खंय लग्ना काय वडाच्या पुनवेक? लग्नाक म्हाका आमंत्रण ना. ते तुका आमंत्रण दिवपा खातीर येतालें. फकत आमंत्रण न्ही, कांय गजाली सांगपाक. गजाली? कसल्यो गजाल? म्हणजे म्हज्या लग्ना उपरांत तूं खंय रावतलें? तो प्रश्न म्हजो तुमचो न्हय. कितें? आमचो न्हय? तूं म्हजी धूव आनी तो तुजो? म्हाका फुडें आयकुपाचें ना. तुका थंय येवपाचें नासल्यार तुज्या हांगाय रावूं येता बऱ्या भशेन. हांव वाचलेंच येवन वचून. आनी घर तितलें पयस ना. तुजो डबो धाडपाची वेवस्था करता. वेवस्था करपाची कांय गरज ना. हांव तितलें दुबळें ना. म्हजी पापाची पुण्याय व्हड. पापाच्या घरान पापाच्या यादीन हांव उपासपट जगपाक शकता. पूण त्या कोणाची म्हाका सावळी पसून नाका. सोनी, तूं राग अजून वचूं ना. देखून तांकां हांवें सांगलें. तांकां हाका येवपाक मनाय केली. रागा भशेन तूं तांकां कितें उलयलें जाल्यार तांचो अपमान जावपाक नाका. शाणेपणां केली तुवें. सोनी, तूं येतलें न्हय? येतलें आसलें पूण ना. आमंत्रणा खातीर येना अशें ना. येना म्हजे खातीर. म्हणजे आवयच्या लग्नात धुवेन कशें भोंवळपाचें आसता हें म्हाका खबर ना. हांव गोंदळटलें. तुमकां गरजे भायर लजेक म्हारग नाका. आनी वळख नासतना कोणें म्हाका विचारलें जाल्यार तूं कोणाच्या वाटेन आयला गो? न्हवऱ्याच्या वाटेन काय व्हंकलेच्या वाटेन? जाल्यार हांवें कितें जाप दिवपाचें? ते परस न आयिल्लें बरें. आशिर्वाद काय दिवंक शकना. लग्ना खातीर म्हजी परबी तुका. फक्त म्हाकाच? हय, फक्त तुकाच. म्हजे माग म्हजे पासून तोडून व्हरणाऱ्या मनशाचें केन्नाच बरें जावचें ना. अशें उलयना गो म्हजे धुवे. मा, तुजें खरेंच बरें जावं. पूण तुज्या आदी म्हाका सगळें चडपाचें आसलें गे. नवी व्हंकल जावन तुज्या वेंगान पडून रडपाचें आसलें गे. मा, पापा आमकां सोडून गेलो आनी आतां तुमी अशें तरेन व्हरता. मा, तूं खरीच वतली गे. मा, म्हजो सोपूत तुका. अशें करना मा, सोनी, ठरविल्ल्या प्रमाण हांव भायर सरून वता. आज तुज्या जेवणाची थोडी धान्य जातली. आयचो दीस सांबाळून घे. फाल्यां सावन हांव हांगा येवन तुज्या खातीर रांदून वता. सकाळीं घेवपाच्यो गुळयो दवरल्यात, त्यो घेवपाक विसरूं नाका. आयज वडा पुनव. हांव कित्याक गेलां तें तुका खबर आसा. सोनी, परत एक फावट सांगता. हांवें लग्न करपाचो निर्णय घेतला तातूंत फक्त म्हजोच स्वार्थ ना गो. तुज्या फुडाराचो विचार आसा. आयचो समाज घोव गेल्ल्या बायलेन दुसरें लग्न करचे परस तिका विधवा धरप पसंत करता. बाकीचे येवजितात तेच पद्दतीन तुही येवजितलें अशें हांवें केन्नाच ठरवूं नासलें. म्हजें म्हणणें तुका आयज पटूं नाका, पूण तें तुका फुडें केन्ना तरी पडटलें.
तुझीच. तू हांगाशें कित्याक बसला गो सोनी? आणि आज कॉलेजीक कितें वचूं ना गो? हांव आज कॉलेजीक वचचें ना. तू कॉलेजीक येवचें ना तें आमकां खबर आसा. तशी आयकला ती अजापाची गजाल गो. अरे हांगा येवन खात्री करून घेवया. आगो सोनीच्या मान दुसरें लग्न करपाची गरज आशिल्ली. जाय तशें एकामेकाच्या मर्जीन रावपाक जाता आशिल्लें एकामेका बरोबर. पूण ना, तुमी आतां चलूंक लागा पळय हांची. राव गो, आमची तोंडां बंद करशीत तूं, पूण लोकांची तोंडां कोण बंद करतलो म्हाका सांग? लोकांचे तर सोडूनच दी गो. सारंगाचे कितें? तुमी आतां चलूंक लागता ती ना हांची. तुमी इश्टिणी कसल्यो गो इश्टिणी? त्रास दिता सगळ्यांक येवन. सोनी, आमचं तसं अशें करून तुमचें केन्नाच बरें जावचें ना. आनी तुमचें मान तुमकां अशेंच सोडून वचूं. सोनी, सोनी, सोनी. अगो कितें जालें तुका? सोनी, सोनी, ए, कितें जालें? कितें जालें गो तुका? सोनी, सोनी, धोतरा काढू. सोनी. सोनी, सोनी प्लीज वे सॉरी. सोनी, सोनी, सोनी उठ. चल धोतरा काढ सोनी. सोनी. नर्स, म्हाका हांगा कोणें हाडला? कित्याक हाडला आनी केन्ना हाडला? हाडून एकटेंच उडयलां हांगा. म्हाका बापूय ना, पूण आवय बी ना. हे पळय, हांव आतांच ड्युटी जॉइन जाला. तुका काल हांगा एडमीट केला इतलेंच हांव जाणा. हे पळय, डॉक्टर आयलेच. हॅलो सोनी, कशें आसा तूं? आसा बरें. ओके गुड. सिस्टर, एवरीथिंग ओके? या. म्हाका सांग, तुका आमचें हॉस्पिटल मानवलें? हय डॉक्टर, खूब बरें आसा. आनी हांची मनशां इतली बरी. हॉस्पिटल कशें आसूं आनी मनशां बरी आसूं, तुका मात हॉस्पिटलान परत येवपाक मेळपाचें ना. ओके? डॉक्टर? अरे कित्याक म्हणजे? दॅट्स इट. ओके सिस्टर, Yes, doctor. वॉट अबाउट टॅबलेट्स? डॉक्टर, ते गुळी घेना म्हणटा. म्हाका दिसना शाणे भुरगें केन्नाच अशें करचें ना. म्हाका दिसता सिस्टर तूं आयकुपाक बी चुकलें आसतली. बाय, तुगेली मातशी जीभ भायर काड पळय. दॅट्स इट. पळय आतां हे तांबड्या गुंद जिबेचेर त्यो धवे गुळयो कश्यो सोबून दिसता. ओके, नाव वॉटर. थँक्यू सिस्टर. परफेक्ट. दोतोर, हें बरें आं. उलयता उलयता तुमी म्हाका गुळयो सुद्दां खावयल्यो. हय, खावपाच्यो त्यो, खेळपाच्यो न्हय. सिस्टर, इंजेक्शन. इंजेक्शन आनी म्हाका? ऑफकोर्स. कित्याक? तें तुका मात लेगीत दुखचें ना हाची तुका हांव खात्री दिता. कित्या वयल्यान खात्री दिता? अरे, इंजेक्शन तुका हांव करतलो न्ही, मागीर तें तुका कशें दुखतालें? सिस्टर, म्हाका सांग, बायलां बाजूबंद खंयच्या हाताक बांदता? बाजूबंद? हय. उजव्या हाताक. दोतोर, पूण बाजूबंदाचो आनी इंजेक्शनाचो कितें संबंद? कुस्कुटाचोय संबंद ना, पुणून ह्या बाजूबंदाचो आनी इंजेक्शनाचो संबंद आसा. आनी त्या बाबतींत एक विनोद घडलेलो आसा.
आणि तोय बी आमच्या हॉस्पिटलातच घडलेलो असा. म्हाका आवडटा. आवडपाचें. बायलांची वस्तू बायलांक आवडटली न्हय. हां बाजूबंद न्हय, म्हाका विनोद आवडटा म्हणटच तुका आतां विनोद सांगचो पडला ना. एका बायलेक घुंवळ आयिल्ली आनी तिका आमच्या हॉस्पिटलान हाडिल्ली. तिका इनेसांव करपा जाय म्हूण तिचो उजवो हात वयर काडल्यार ती म्हाका सांगता, दोतोर म्हाका ह्या हाताक इनेसांव करनाका, म्हाका हांगा बाजूबंद बांदपाक जाय. कितें जालें? हां सिस्टर तूं बी किंचाळू ना मू? हां दोतोर ती न्ही, हांव किंचाळा, म्हाका दुखलें. तुका दुखलें म्हणून म्हाका बरें दिसलें. कित्याक ह्या इंजेक्शनान तूं बरें जातलें. ओके दोतोर म्हाका खरें खरें सांगतलें? ओ येस. म्हाका कितें जालां? पळय तुका कांयच जावना. तूं फक्त गरजे भायर चड येवजिता आनी हें येवजप तुज्या तकलेक भार जाता. तशें तूं खूब नाजूक मनानूय आनी शरिरांतूय. तुजो पुनर्जन्माचेर विश्वास आसा? कित्याक म्हणटा? म्हाका दिसता आदल्या जन्मान तूं पिसाळें बी आसूंक जाय. मनीस जल्म घेतना पिसाळेची नाजूकसाण तुजे कडेन उरली आसूंक जाय. दोतोर तुमी कविता बी करता काय कितें? कविता बी कांय बरें न्हू. कित्याक तुका कविता आवडटा? आवडटा, पूण समजल्यार मात आवडटा. पूण म्हाका कादंबरी मात खूब आवडटा. जावं म्हाका एक भिरांत दिशिल्ली. ती आनी कसली? हेच की म्हजी निवड बी चुकत म्हणून हांवें तुका बरी कादंबरी हाडल्या. आवयस ती वाचपाची. हांगा वाचून सोंपतली ती, पूण सोंपली ना जाल्यार घरा वचून वाचपाची. ओके सिस्टर तें मातशें पुस्तक दी पळय म्हाका. दोतोर तुमकां पेशंटाच्या आवड निवडी बरें खबर आसा तर? तशें सगळेंच खबर ना म्हाका. सिस्टर मागीर सोनीक मोसंबीचो ज्यूस दिवपाचो. ज्यूस? म्हाका तोय आवडटा. अच्छा योगायोग म्हणपाचो. हां योगायोग न्ही. हां तुमकां पेशंटाच्या मनांतलें थोडें न्हय तर सगळेंच खबर आसा अशें दिसता म्हाका. सगळें न्ही, थोडें थोडें कळटा. सिस्टर हे पळय गरज पडल्यारच म्हाका आफय. तशी सांजची हांव फावट मारतलोच. ओके हे घे. थँक्यू. ओके नाव रेस्ट वेल. ओके बाय. बाय. नर्स हो दोतोर सगळ्याकूच अशें बरें करता? हय, म्हणूनच तर हांगा चड पेशंट येतात. डॉक्टराचे वखद सगळ्यांक मानवताच, पूण ताजो स्वभाव तर सामकोच मानवता. पूण एक सांगू? कितें? तो मात तुका खूबच बरें करता. हांवें पळयला न्ही, कालच्यान सारको तुज्या फाटल्या फुडल्यान आसता. ह्या हॉस्पिटलान म्हाका सगळीं बरीं करतात. म्हाका आवडटा तें जेवण दितात, ज्यूस दितात. फक्त एकूच मनीस म्हाका बरें करना. एक मनीस? कोण? म्हजी मां. हें पळय परतून परतून तेच बेटेच कित्याक कितें चिंतू नाका. हें पळय तूं मातसो विसव घे पळया. डॉक्टरान सांगला तुका कांयच चिंतू नाका म्हूण. चल चल प्लीज. पळय पळय अशें रडनात. चल शाणे चिंतू नाका. बरें सोनी सोनी प्लीज प्लीज सोनी रडू नाका. सोनी रडू नाका प्लीज. शाणे रडू नाका प्लीज. हॅलो सोनी. बरें मामा. कशें आसा गो तूं? ए तुज्या खातीर न्हू हांवें एक खोशयेची गजाल हाडल्या. कसली? तुका मेळपाक भायर एक चलो आयलो. कोण नांव बी सांगिल्लें? ना, पूण ताणें तुज्या खातीर हो गुलाब आनी ही चिटी दिली.
सोनी, हांव चुकलो, म्हाका माफ कर. म्हज्या प्रेमाचो स्वीकार करतले न्हय, तुजो सारंग. काळजाच्या दोण्यात म्हज्या उपट भरल्या घोस, वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस. काळजाच्या दोण्यात म्हज्या उपट भरल्या घोस, वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस. खळखळून व्हांवता पळे उदकाचे वजरे, उडून गेले कीर पैस निखळावन पांजरे. पिकून फळां शार जाली कळचो जाला रोज, पिकून फळां शार जाली कळचो जाला रोज. वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस, काळजाच्या दोण्यात म्हज्या उपट भरल्या घोस, वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस. उमेदीची खेळटाला सैमाच्या गोपान, आमी कित्याक रावची ओगी मोग धापून मोठान. बंद मुक्त जावया सोडून संवसाराचो सोस, बंद मुक्त जावया सोडून संवसाराचो सोस. वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस, काळजाच्या दोण्यात म्हज्या उपट भरल्या घोस, वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस. काळजाच्या दोण्यात म्हज्या उपट भरल्या घोस, वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस. काळजाच्या दोण्यात म्हज्या उपट भरल्या घोस, वयर वयर तेंगशेर फुला फुला घोस. फुला फुला घोस, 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 फुला फुला घोस. सोनी, सोनी उठ नाही. हांव आयले फावट तूं दिले आसता. मा तू केन्ना येयली? मदळ, तुजी न्हीद कळची न्ही म्हणून बसून रावले. चल, जेवणाचो वेळ जालो पळय, हांवें तुका जेवण हाडलां. तुवें हाडलां? हय, काल हाडलें तशेंच, सगळें तुज्या आवडीचें. म्हणजे ह्या दिसांनी तूंच जेवण हाडटाली काय कितें म्हाका? मागीर सद्दां हांवूच हाडटालें आनी आमच्या आदल्या घरच्या आदल्या कडचें तुजें खऱ्यांनीच लग्न बी जालां काय कितें? म्हणजे फट दिसता हो पळय मणी. आनी तरी लेगीत तूं म्हजीच आसा. हाय गो म्हजे तुवें, हांवें नवें घर जोडलां पूण म्हजें धूव वगडावना. तशें वगडावपाचें आसल्यार हांव लग्नच जावपाचें नाशिल्लें. मा म्हाका एक सांग, म्हाका हांगा कोणें हाडलां?
त्या भिंदियाचे आणि त्या निलिपाचें बरें जावं गो बाय. स्वप्न पडू नाका तांचे. मैत्रिणी त्यो कुसाकिडी. तुका घुळ येतकच ताणें म्हाका सांगलें. पयल्यान पयलीं म्हाका कळयलें. तूं खंय आसली तर? माळ घालून निकतीच वडाक प्रदक्षिणा घालताली. इतल्यान वायट दिसलें न्हय? ना प्रदक्षिणा उरली म्हणून? ना गो, हाणीच सांगलें म्हाका. प्रदक्षिणा बी कांयच नाका. पयल्यान पयलीं तुका हॉस्पिटलांत व्हरपाक जाय. हाणें सांगलें म्हणून म्हाका हांगा हाडलां. ना गो म्हजे दुबे, म्हज्या आवयचें काळीच. मा तुजें लग्न जावच्या आदीं म्हाका घोळ येवंक जाय आशिल्ली. कितलें बरें जातलें आशिल्लें. कित्याक? तुजी प्रदक्षिणा उरल्या तशें तुजें लग्नूय उरतलें आशिल्लें. आनी म्हजी मां म्हाका परत मेळटली आशिल्ली. खरेंच मा, तुजें गळ्यांतलें मंगळसूत्र पळोवन म्हाका अशें दिसता की म्हाका परत घोळ येवचीशी. ना गो सोनी. चल सोनी, आज आमी घरा या. आज तुका डॉक्टरान डिस्चार्ज दिला. या न्ही? मा, हांच्यान भायर सरपाक पावलां जड जाता. इतली ओड लागली ह्या हॉस्पिटलाची. हॉस्पिटलाची न्हय, त्या घरान वचूंकच म्हाका भंय दिसता. तें घर खावपाक आयिल्लें भशेन दिसता. सोनी, खंय चल्लें? ताका सोदपाक. कोणाक? कोणाक म्हणजे दोतोराक. वचपाकच जाय? हय, ताणेंच म्हाका बरें केलां. ताका सांगना बगर कशें वतलें हांव. आनी हें पुस्तकूय दिवंक जाय ताका. ताजें नांव खबर आसा मुगो? खबर आसा. डॉक्टर महाजन. नर्सीन सांगलें म्हाका. नर्सीन आनी कांय सांगू ना मुगो? ते तुका व्हरपाक भायर आसात, हॉस्पिटलाच्या भायर. तुका ते व्हरपाक आयल्या गाडी घेवन. म्हणजे? आनी कितें? हांव जांचे कडेन लग्न जालां तेच ते डॉक्टर महाजन. डॉक्टर महाजन? सोनी, सोनी दार उघडली. सोनी दार उघडली. सोनी. पळय सोनी, उगीच तकलीफ आपण घेऊ नका. तू अजून सारकें जावं ना. सोनी, म्हणजे तुम्ही म्हाका जाय गो तू. मा, तू भिवू नाका. त्या महाजनाची पुजा केल्या बगर आता म्हाका कशीच घोळ येवपाची ना. समजलें? चल यो. चल यो. हांव तुज्या पांया पडटा. उगीच ह्या हॉस्पिटलाच्या भायर तमाशा नाका गो. ते हांगचे एक जबाबदार दोतोर. तांकां हांगा मान आसा. उगीच सगळ्या समोर ताका लज नाका. सोनी, तुका नाका जाल्यार तांच्या गाडयेन बसूं नाका. आमी टॅक्सी करून आमच्या घरा या. हां, चल. वेलकम सोनी, वेलकम. म्हाका सांग, फुडें बसता काय फाटल्यान? हांव फाटल्यान बसता. बरें बस. What is the problem? तुवें म्हाका गाडी थारोवपाक कित्याक लायली? तुमकां कितें दिसता डॉक्टर महाजन? हांव तुमकां माफ करतलें म्हणून? तुमी दिल्लें तें पुस्तक बरें आशिल्लें. अच्छा. विशयूय बरो आशिल्लो. पुनर्विवाह. हांवें तुका तें भेट म्हणून दिल्लें बाय.
तुमच्याकडसून कसलीच भेट स्वीकारपाची म्हजी इच्छा ना. पाय सोनी अशें कितें उलयता तूं? मा तू मदीं उलोव नाका. हें पळय कल्याणी, ताका जर तुवें मदीं उलयलें नाका जाल्यार तूं मातशें डॉक्टर महाजन म्हज्या माक फटयली म्हणून म्हाका फटोवंक मेळचें ना. हें पळय, हांवें कोणाकूच फोटो ना. मागीर म्हज्या माक म्हज्या पासून तोडली कित्याक? आगो, हांवें तिका तुज्या पासून तोडूंक ना. तूं अजुनूय तिच्या म्हऱ्यान रावंक शकता. पळय, आमचें फक्त लग्न जालां आनी हे लग्नाची संमती जर आमकां तुजे कडल्यान मेळिल्ली जाल्यार कितलें बरें जातलें आशिल्लें. तें विचारपाक हांव तुजे कडेन येवपाक सोदतालो. कल्याणीनूच म्हाका नाका म्हळें. म्हाका सांग, म्हज्या मनान जर चोरी आशिल्ली जाल्यार हांव तुका पयलो मेळपाक येतलो आशिल्लो. हय, म्हणून तर हॉस्पिटलान मायेचो शिवर केल्लो. मायेचो शिवर? हे पळय, तुज्या सारक्या सुंदर चलयेचो हांव काय बापूय जावंक शकना, रायट? पूण हांव तुज्या सारक्या सुंदर चलयेचेर आनी सुशील चलयेचेर मायेचो शिवर करूंक शकता. हें आयकून खूब बरें दिसलें. सोनी कशें कितें घडलां तें एकदां समजून कित्याक घेना बाय? आगो, पूण समजून घेवपाची जर ताका इच्छा ना जाल्यार बळजबरी कित्याक करता? हांव आनी तुजो पापा अशीच एकदां स्कुटरीन वतालीं तेन्ना ती दुर्घटना घडली. दुर्घटना? कसली दुर्घटना? हांव सदांच्या भशेन म्हज्या हॉस्पिटलान वतालो. इतल्यान सोनी, खरें म्हळ्यार ह्या सगळ्या गजालीक हांवूच जबाबदार आसां. ते दुर्दैवी घटनेक लागून हांव आनी कल्याणी आमी दोगांय लागीं आयलीं. हॅलो कल्याणी, कशी आसा? बरी आसा. तुमी कशें आसात? हांव बरो आसा. हांगा बँकेन आयिल्ली दिसता. हय, पासबुकाचेर कितले पयशे आसा ते पळोवपाक आयिल्ले. तांचो पासबूक. पयशे सामके कमी आसा दिसता. तुमकां कशें कळ्ळें? तुज्या तोंडा वयल्यानच कळ्ळें. घरान एकूच पासबूक मेळ्ळो. तशें सेवींग बी कांय एक ना. म्हज्या नांवार ना आनी सोनी हेज्या ना. पूण बँकेचें सगळें रीण फारीक जालां. तुमकां गरज पडल्यार हांव मदत करूंक शकता पयशाची. नाका, देव बरें करूं. येता हांव. चला, पावयता तुमकां.
सॉरी मीनाक्षी मातसो उशीर जालो एक पेशंट तपासता म्हणसर आनी कितें तूं अजून भायर म्हणजे भायर सरिल्लें पूण आय एम सॉरी मीनाक्षी आय एम सॉरी निमणे एक एमर्जन्सी केस आयली म्हणून म्हाका उशीर जालो आय एम रियली सॉरी मीनाक्षी या सॉरीची म्हाका संवय जाल्या. पूण मीनाक्षी हांव एक दोतोर हय आणि हांव एका डॉक्टराची बायल बावली न्हय. मीनाक्षी तूं म्हाका समजून कित्याक घेना डॉक्टर तुम्ही जर म्हाका समजून घेवंक शकना जाल्यार हांव तुमकां कित्याक समजून घेतलें. बरें आसा आजची रात तुका वगडावपाचें आसा जाणें दीस मनयला ताका रातीची कसली परवा. मीनाक्षी अशें वागना. सॉरी डॉक्टर म्हाका समजोवपाची गरज ना. हांव तुमचें पेशंट न्हय. मीनाक्षी हांव तुका केन्नाच्यान कितें सांगतलो म्हणटा तशें अप्रत्यक्षपणान हांवें जायते फावटी सुचयलां तुका तें. कितें हेंच की आमच्या मदीं ही झगडी झुजां आसा न्ही ती मिटोवपाक आतां तिसऱ्या मनशाची गरज आसा आनी तेंय बी जाता तितल्या बेगीन. हांव कितें उलयतां तें तुका समजता न्ही. बरे भशेन समजता. मागीर मागीर कितें हें पळय म्हाका इतले बेगीन भुरगें नाका. कांय गोश्टी वेळार जावपाक जाय. भुरगीं तांचो सांबाळ तांचो फुडार. म्हाका म्हजो फुडार आसा. इतले बेगीन म्हाका संवसाराच्या जाळ्यान गुरफटपाचें ना. योग्य वेळार म्हाका जें मेळूंक जाय आशिल्लें तें मेळूना म्हणून हांव रडटां. आनी तूं पूण तुका उणें कितें आसा आं तूं हांव तुजोच आसा न्हय. पण असो रातचो खाटीर न्हय. म्हजी जगपाची कल्पना वेगळीच आसा. नकली सगळी दाखवण ही कागदी फुलांची फटवण. नकली सगळी दाखवण ही कागदी फुलांची फटवण. डोळे मिटून हांव डोगोरून जगपाची ही सक्ती. कोण कोणाचो कितले वाटेर जीवन सांगाती. जीवन सांगाती. जीवन सांगाती. जीवन सांगाती. जीवन सांगाती.
मीनाक्षी मीनाक्षी कितलो वेळ जालो हा हुस्को झालं ऑफकोर्स हुस्को जालो म्हणजे सॉरी डार्लिंग सॉरी. सॉरी म्हणटकच काम जालें न्ही. तुमचे दादा खरे म्हणजे हांवें तुमचे पाय धरपाचे. इतली रात करून घरा येवपाची परवानगी बायलेक नासता. दोतोराच्या बायलेक तर नासताच नासता. पळय म्हज्या मोठेपणाचो तूं असो गैरफायदो घेवं नाका म्हणटकच जालें. हाजो अर्थ आयजूय तूं पिवून आयला न्ही. पार्टेक गेल्लें खंय सत्यनारायणाच्या पुजेक वचून हांव थंय पिवप जाता. तुका खबर आसा तुज्याय बरोबर हांव पिता. पूण आज तूं एकटें गेल्लें. एकटें गेल्लें पूण थंय एकटें नाशिल्लें. आयज पावपाक कोण आयिल्लो. फाटल्या खेपे जो आयिल्लो तो नाशिल्लो. मीनाक्षी मीनाक्षी तुज्या ह्या वागण्याचो अर्थ हांवें कितें म्हणून समजुपाचो. तुका जसो लागता तसो घे. मीनाक्षी हांव अजून तुजे कडेन पाशियेंस काडटा. तूं तुका सुदारपाचो यत्न कर. ह्या तुज्या घडपान कितें मोडूंक शकता हाची कल्पना आसा तुका. हांव म्हाका सुदारपाचो यत्न करताच. सांबाळपाचो यत्न करता. एक स्वतंत्र मीनाक्षी म्हणून उबे रावपाचो प्रयत्न करता. फक्त एका डॉक्टराची बायल म्हणून न्ही. मीनाक्षी मीनाक्षी पूण ह्या तुज्या घडपान कितें मोडूंक शकता हाची कल्पना आसा तुका. आसा. मोडूंक शकता संसार पूण म्हज्या स्वाभिमानाचो कणो मोडचो परस वो नकली संसार मोडिल्लो बरो. मीनाक्षी ह्या सगळ्या उलवण्याचो अर्थ एकच जाता. घटस्फोट. डायव्होर्स. आणि मीनाक्षीन आपली उतरां खरी केली. म्हजो संबंध तोडून ताणें एक वेगळो संसार बसयलो. दिसा फाटल्यान दीस गेले. म्हज्या वाट्याक एकसुरी जीण आयली आनी हें एकसुरेपण म्हाका पोखरीत रावलें. हरशीं हांव दोतोर हरशीं दुसऱ्यांक वखदां दिवन सारको करता. पूण हांवूय कितलोय जाल्यार मनीस. दोतोर जालो म्हूण कितें जालें. म्हाकाय भावना आसात. शेवटी म्हज्यान रावनच जालें आनी हांवें तें धाडस केलें. हय धाडसच तें. म्हाका दिशिल्लें घोवन आसून हांव अनाथ पण तुम्ही निराधार आसात. कल्याणी खरें म्हळ्यार म्हाका तुज्या सहानुभुतीची गरज आसा. डॉक्टर ते कशें शक्य आसा. म्हणजे हांव जाणा कल्याणी तुज्या मनात आसा पूण तुजें मन तुज्या धुवे खातीर फाटी फुडें येता. कल्याणी हांव फक्त तुकाच न्हय तुज्या चलये सकट तुज्या सगळ्या दुख सुखा सकट तुज्या संवसाराक स्विकारपाक तयार आसा. तुज्या चलयेक हांव समजायता. पिराय नातें सगळें विसरून हांव ताजे पांय पसरून धरपाची म्हजी तयारी आसा. नाका नाका तुम्ही मदीं पडू नाका. ताका तें निखलास आवडचें ना. ते खूब हळवे मानी तशें सट्टी. हांव ताका समजायता. म्हाका खात्री आसा म्हज्या आवयच्या काळजाची भास ताका कळ्ळें बगर रावचें. थँक्यू कल्याणी. म्हज्या काळजाची भास तुका समजली.
सोनी असो आम्ही एकामेकाक सांगत दिलो. सोपली आमची काणी. आता तुझो निर्णय तुवें घेवपाचो आसा. म्हाका सांग, हांव तुका तुज्या घरा सोडू? चल सोनी, आम्ही आमच्या घरा या, तांकां वचूं दी. हांव कांय दीस तुज्या बरोबर रावता. हां? ना मा, म्हाका आमच्या आदल्या घरान वचपाचें ना. मा, तूं कितली बरी. तुवें सुंदर चूक केल्या. म्हाका म्हजो पापा मेळून दिलो. आय एम व्हेरी थँकफूल टू यू. पापा, एस बेटा. चल आम्ही आमच्या घरा या. सोनी, खरेंच? खरेंच म्हज्या दुबे? हय मा, चल. ही बुसून